हालींच केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह गोंय दौऱ्यार आयिल्ले तेन्ना तांणी नांव घेनासतना आम आदमी पक्षाक थोमणो मारिल्लो। खरें म्हळ्यार अमित शाह स्वता अरविंद केजरीवाल सरकाराची नकल करता। मात लोक केजरीवाल सरकाराचेर विश्वास दवरता कारण ते उतर दिता ते पुराय करता म्हण वाल्मिकी नायक उलयला। RDX खातीर पणजेच्यान संजय मनवाली। हालींच अमित शाहजी गोंयान आयिल्ले आनी तांच्या कार्यकर्त्या संमेलनान आम आदमी पार्टीची टिका केली ताणें। नांव घेता नासतना आम आदमी पार्टीची टिका केली आनी ताणें कितें म्हळें की आम आदमी पार्टी सांगता लोकांक, गोंयच्या लोकांक की आमी हें फ्री दितले तें फ्री दितले, हाज्या खातीर तुमकां वोट मेळटले काय म्हणून। म्हाका आश्चर्य दिसता 6 म्हयने सुद्दां जावना बाकीचे जे आतां राज्यांनी इलेक्शन जाल्लें, केरळ जावं, वेस्ट बेंगॉल जावं, आसाम जावं, तामिळनाडू जावं, ह्या इलेक्शनाच्या कॅम्पेनीन सुद्दां स्वता अमित शाहान खुबशीं अशीं आश्वासनां केल्ली की आपूण हें फ्री दितलो तें फ्री दितलो। ताणें ह्या इलेक्शनाच्या ह्या राज्यांनी अशें आश्वासनां दिल्ली की आपूण 200 युनिट वीज फुकट दितलो म्हणून। ताणें सांगिल्लें आपूण बायलांक शिक्षण फुकट दितलो म्हणून। अमित शाहान आश्वासन दिलें की आपूण बायलांचो बसीचो प्रवास फुकट करतलो। आनी आज सगळ्यांक खबर आसा ही जी अमित शाह आश्वासनां दुसऱ्या राज्यांनी करतालो ती सगळी आम आदमी पक्षाच्या अरविंद केजरीवाल सरकारान घडोवन दाखयल्ली आसा आनी ती खूब सामकी ताजो रिस्पॉन्स बरो आसा। दीज आर व्हेरी पॉप्युलर स्किम्स ऑफ आम आदमी पार्टी एक्झिस्टिंग इन दिल्ली। म्हणून खरें म्हळ्यार अमित शाहान प्रयत्न केलो की बाबा आपूण असले आश्वासनां दिवन आपल्याकूय मत मेळटलें काय, पूण ताका मत मेळ्ळें ना। आनी तें कित्याक मेळूंक ना तें अमित शाहजीन समजूंक जाय। कित्याक अमित शाह आज कित्याक फामाद आसा? आज फामाद आसा तो जुमला करता म्हणून। फक्त जुमला करता म्हणून आज अमित शाह फामाद आसा। आनी अरविंद केजरीवाल कित्याक फामाद आसा? अरविंद केजरीवाल आपलो जुबान दिता म्हणून, उतर दिता म्हणून। आज लोकांचो अरविंद केजरीवालाच्या उतराचेर विश्वास आसा। कोणेंय सांगलें आपूण हें फ्री दिता तें फ्री दिता म्हणून तांकां मतां मेळची ना। पूण जेन्ना अरविंद केजरीवाल सांगता की आपूण 300 युनिट इलेक्ट्रिसिटी दितलो तेन्ना गोंयकार ताचेर विश्वास करता। म्हणून आज गोंयभर 3 लाख घरांनी गोंयकारांनी खोशेनी अरविंद केजरीवालाची फ्री इलेक्ट्रिसिटी गॅरंटी सर्टिफिकेट स्विकारली। भारतीय जनता पार्टी जी आज पर्यंत छाती ताणून सांगताले की आमी कोणाच बरोबर युती करचे ना, आमी स्वताच्या बळाचेर हे इलेक्शन लढतले, अमित शाहजीन सुद्दां व्हडल्या आवाजान हो एक घोशणा केली, पूण तीच भारतीय जनता पार्टी आज खबर हांवें वाचली की तीच भारतीय जनता पार्टी आज युती करपाक तयार आसा। तर हाजो म्हणजे आतां भारतीय जनता पार्टी आज गोंयान भियेल्ली आसा। तांकां खबर आसा की तांचे आतां जुमला चलपाचें ना। फाटलीं 10 वर्सां स्थिर सरकार आसून सुद्दां तांकां लोकांची कांयच कामां करपाक जाली ना आनी आज तांकां लोक सामके रस्त्यार उडोवपाचे आसा हें तांकां कळून आयिल्लें आसा। आनी ज्या पार्ट्यां कडेन ही भारतीय जनता पार्टी युती करूंक सोदता त्या पार्ट्यांक हांव एक अपील करूंक सोदता, तुमकां जर खरें स्वाभिमान आसा जाल्यार तुमी सत्ते खातीर ह्या भारतीय जनता पार्टी बरोबर युती करची न्ही। तुमकां खरें स्वाभिमान आसा जाल्यार आनी ह्या वेळा लोकांच्या भावनेचो रिस्पेक्ट दवरून ह्या भारतीय जनता पार्टीक घरा पावोवचो सगळ्यांनी निर्णय करचो।